आणि मेन म्हटल्यार आमचे कपडे सगळे तर 2 आणि खूप हजाराचे बरे कपडे गेले, नये कपडे, पोरणे कपडे म्हणून गेलेत. आणि सगळे आमचे ज्वेलरी बी हांगासर, भांगार हांगासर, म्हाज्यो फायली बी आसल्यो, म्हाज्यो फायली आणि सगळे हेजे जाग्याचे पेपर, घराचे पेपर बी आणि पॉलिसीचे बी आणि बरे माझे पासपोर्ट बी आसलो. हे सगळे लॉकरांचे सगळे स्मॅश जाले. हे आमचे हांगासर भांगार आसताले ते कॅश दवरलेले थोडे. कॅश सांगपाचें म्हटल्यार हांव फॅब्रिकेशन काम करता तेन्ना म्हाका एक कॉन्ट्रॅक्ट गावलो, कामाचे पयशे गावले आनी हांवें ते हाडून हांगा दवरलेले. आनी म्हणलें हांव फाल्यां बी हाडटलो मॅटर. आयज कित्याक मातसो बिजी आसलो. हय, बायल घरान नासली म्हणून हांव रावलो घरा कडेन भुरग्यांक पळोवपाक, मातसो इस्कॉलाचो बी हाडपाक. मागीर मॅटर हाडून पावोंक ना, नाजाल्यार ते हांगा अशें नासले आयज. ते सगळे म्हणजे 45,000 50,000 म्हाका जाल्ले ते, मागीर 45 बी आसतले आसले ते. हांवें थोडे खर्च केले भितरले. आणि भांगार किती जातले? भांगार म्हटल्यार ऑलमोस्ट 10-12 लाख आसतले चडान चड. हय, चडान चड म्हणजे सुबेसूय जावं शकता ते, कित्याक थोडे आमकां भांगार गावले, थोडे भांगार गावले. बाकीचे भांगार सगळे भितर हे कशे जाले, डॅमेज जाले, सगळे मेल्ट जाले. हे कशे जाले सारखे तुमकां पयल्यार कळटलें हांगासर कितें जालां ते. इतको हे जालो हांगासर, सारको ब्लास्ट जालो हांगासर. हांव भितर आसलो आनी निकतीत म्हाका मातसो अचानक खबरूच ना केन्ना उदक पयलीं म्हाका दिसता पेटलोलो तो. अचानक म्हाका रुमान थंय भितर आसलो हॉलान, तेन्ना अचानक धुंवर येयलो म्हणून हांव झप करून भायर येयलो. हांव आनी चेडो आसलो, बायल नासली घरा कडेन. तेन्ना हांव झप करून भायर येयलो जाल्यार हांगासर सगळें उजो पेट्टा झबा घबा करून. मागीर म्हाका कितें करूंक तें नाकालें. पयलीं हांवें भावाक फोन मारलो, मातशें बेगीन यो तूं, फायर ब्रिगेडाक फोन मार आनी कोणाक सांगूं येता फ्रेंडांक सांग बेगीन आनी तूं यो. मागीर तेन्ना हांवें कितें हांगा कितें बारीक म्हाका सामान कितें काडूंक गावता ते हांवें झपाझप काडलें. बाकीचे सगळे सामान आनी ते दुसरे उजो पेटलोलो पळय, स्पार्क हें कितें जालें थंय, शॉर्ट सर्कीट कितें जालें थंयसर. म्हाका चान्सूच ना ते सामान काडपाक, त्या रुमान वचपाकूच चान्स ना म्हाका, कित्याक तेच्या पयलीं उजो पेटलोलो तो. मागीर कितें भायर कितें गावलें तें हांवें थोडें काडलें सामान. मागीर खूब वक्तान आमचे फ्रेंड, खूब वक्तान न्हू, सोमतेच म्हाजे फ्रेंड सोमतेच येयले. मागीर तेंच्यांनी पायपांचें उदक बी हाडलें, तें झपाझप मातशें मारलें. मागीर फायर ब्रिगेड रोखडी दिली. फायर ब्रिगेडूय बरी येयली बेगिना. मागीर तेंच्यांनी बी पावलेलो. तितके म्हणसर सगळें स्मॅश जाल्लें हांगासर, सगळें उजो पेटून सगळें हें जाल्लें सारकें. तीन ऑलमोस्ट म्हाका 1 दिसांक कळ्ळें, कित्याक फोन मारलो तो टायम पयलो हांवें भावाचो. तेच्या पयलीं तो पेट्टालो, म्हाका कांय खबरूच ना. अचानक कळ्ळें म्हाका. मागीर जालें सगळें स्मॅश जालां आनी कितें करपाचें आतां कांयच. टोटल खर्च घेवन हे घराचे पळोवंक गेल्यार पत्रे सगळे फुटल्यात, नळे सगळे, वाशे सगळे जळ्यात, सगळे पत्रे बी सगळे फुटून सगळे सकयल गेल्यात. तेवटेन तो रूमय म्हाजो स्मॅश जाला. हांव रावता न्हिदता थंयसर, वयर हें घाल्लेलें, फ्लोर घातलेलो तो बी सगळो फुटून काबार जाला. 3 रूम सारके स्मॅश जाल्यात. हांगा सगळे टायल्स फुटल्यात, ते फुटल्यात, आलमारी बी सगळ्यो काबार, कपडे सगळे काबार, कांयच ना व्हरूंक, सगळे स्मॅश जाला सारखे. पणजे गेल्लेले आनी मागीर हांव येयले पळय जाल्यार सगळी लोक हांगा आसली. म्हाका कळना की हांव कितें करूं, कितें जालां तें. मागीर येवन पळय जाल्यार कळ्ळें की हांगासर सगळ्याक उजो पेट्टा. मागीर ती फायर ब्रिगेड येयली. हेजे भाव जावो सगळीं जाणां आसली हांगासर, शेजारी बिजारी सगळ्यांनी हेल्प केलो मातसो उदक हें करपाक. तशेंच फायर ब्रिगेड येयली, तेंच्यांनी मागीर पालयली. आनी मागीर पळय जाल्यार हें पळयतले तुमी की कितें जालां तें. म्हाजी हांगा भांगरां आसली, ती भांगरां थोडी मेळ्ळी म्हाका. तिजो सगळो कोळसो जाला आनी जी हांवें अशीच थेयल्ली पळय तेंचो सगळें हांगासर खंय नाच जाली. 15 लाखां मेरेन आतां तुमकां खबर आसतली भांगरां खंय पावल्या. ती आतां आमकां करपाक जाल्यार ती जावची ना. ती आमी थोडे आमी करून केल्ली ती भांगरां, ती आतां ना जाली. तशेंच ह्यो म्हाज्यो 2.5-3 हजाराच्यो साडयो सगळ्यो हे जाल्यो. एक आतां म्हाका न्हेसतले जाल्यार हें ना. हांगासर तशें म्हाजे न्यू कपडे आसले, हांगा साडयो आसल्यो, थंय चेडवाचे आसले कपडे, ते सगळे कपड्यांचो गोबर जालो. तशेंच पेपर आसले, तेय पेपर हे जाले, घराचे पेपर. 3-3:30 सुमार हांगासर येयलो पयले आनी तेजे भरपूर लुकसाण जालें. आख्खें घर जळोन सामको भस्म जाला. कपडे, एसी म्हण, तेजे बेड, खूब भांगार, तेका खूब लुकसाण जालें. तेन्ना आमी तेका हांवें एश्युरन्स दिला आमचे पंचायती तर्फे जाता तितलो तेका मदत करतले आनी सरकारान तेका मदत करपाक, कित्याक लुकसाण खूब आहा तेजी. भांगार उणें 10 लाखाचें भांगार म्हणटा तो आपल्या भितर हें जाला.
आनी हे बाकीचे पळयत जाल्यार तेका घर ते परत रिपेर करपाक खूब खर्च आसा तेन्ना आमी जाता तितले पंचायती तर्फे आमी जाता तितले मॅक्झिमम तेका मदत करपाक आमचो प्रयत्न आसतलो आनी आमी पर्सनलूय हांव तेका हेल्प करतलो पूण तितून तें जावचें ना पूण सरकारान तेका जाता तितली मदत करची आनी तेजें घर परत तेका रावपाची परिस्थिती करून दिवपाची अशी सरकारा कडेन म्हाजी मागणी आहा सीएम रिलीफ फंडासून तेका बेगींतल्या बेगीन तेका सीएमान हेल्प करचो पंचायतीनूय इनिशिएटीव घेवपाची आनी खास करून तलाटीन हो बऱ्यापैकी सारको रिपोर्ट करून तांकां जी कितें नुकसाण भरपाई मेळपाक जाय म्हजे हिसपान तेंचे तशें भांगार आनी सगळें धरलें जाल्यार हांव जो अंदाज एक काडूंक शकता तो 15 ते 15 लाखाच्या वयर तेंचें लुकसाण जाल्लें म्हाका खबर ना भांगार कितलें आहलें तें पूण चडशें 10 लाखाचें भांगारूच अशें तेंचे फॅमिलीचें म्हणणें आहा तेंचे जाणटेचें भांगार आसलें तितून सो लुकसाण हें भरपूर जाल्लें आहा हांव म्हणिना की सरकारान इतले दिवचे पूण एक सायजेबल बरेपैकी ते एक 5,000 आनी 10,000 दिता असले न्हू तलाटीन रिपोर्ट करून मामलेदारान बऱ्यापैकी जाय जाल्यार आपल्याक नियाळ करून घेवचो सगळे कडचे आनी तांकां नुकसाण भरपाई दिवची तशेंच अंडर सीएम रिलीफ फंड जो इमिजिएटली तांकां जो रिलीफ दिवपाक जाय हो मुख्यमंत्र्यान तांकां सांगलां हांवें एप्लिकेशन करात आमदाराच्या थ्रू एप्लिकेशन दितले ते आनी हे एप्लिकेशन दिल्या उपरांत इमिजिएटली सीएमान पयलो तांकां एक हे एटलिस्ट मातशें तरी सारकें करून तांकां आनी तेंच्या भुरग्यांक रावा सारकिल्ली एक परिस्थिती करप म्हणजे एक वेवस्था करप हेका लागून जाता तितलो बेगीन सीएम रिलीफ फंड हो तेंच्यांनी दिवचो